एक चिट्टी बाबू घंटा म्हणून जे आसा ही घंटा कशे तरेन गोंयकारांक सतायता आनी कशे तरेन गोंयकारांचे पयशे बुडयले, गोंयकारांचे वेंडर्स जे आसा गरीब बावडे जे तांकां सप्लाय करतात तांचे पयशे कशे नाडले आनी पुलीस इन एक्शन मोर पर्टिक्युलरली अंजुना पुलीस स्टेशन हाज्या बद्दल जाता तांणी उगड केल्लें. हें चलता आसतना आमकां कांय गजाली आमी जेन्ना डिपर गेले तेन्ना आमकां कांय गजाली दिसून आयल्यो आनी कांय गजाली कळून आयल्यो की आमी त्या दिसा हो घंटानाद केल्लो. हो घंटानाद गोंयांत घंटा ताची कोण वाजयता काय म्हणून आनी ही घंटा खंय खंय वचून कशी लागता काय म्हणून आनी कशे तरेन पुलीस स्टेशनार घंटा वाजूनय आनी आमी घंटा वाजूनय गव्हर्मेंटाच्या कानार ह्या घंटेचो आवाज कित्याक पडना हो मोठो प्रश्न आशिल्लो. आनी आमकां आतां कळून चुकला की ही घंटा कोण वाजयता, ह्या घंटेच्या नादाक कोण लागला आनी हो घंटानाद खंयच्या जाग्या वयल्यान जाता म्हणजे तो ताजें कनेक्शन सांखळे पासून सावथ गोंय पर्यंत कशें आसा आनी म्हणून ताका कांयच ताजेर एक्शन घेल्ली वचना हें आमकां कळून आयलां. म्हाका सांगन दिसता की ही इज अ हॅबिच्युअल ऑफेंडर. हो चिट्टी बाबू घंटा म्हणटा पळय हो हॅबिच्युअल ऑफेंडर. हाजे पयलीं ताणें गोंयांत क्रायम केल्ले आसा पूण ते क्रायम कित्याक रजिस्टर जावना हो एक प्रश्न जेन्ना निर्माण जाता तेन्ना जी शंकेची जी सूय आसता ती फक्त एकाच डिपार्टमेंटा कडेन पावता, ती म्हणजे होम डिपार्टमेंट. तुम्ही पळयतात GNH.